क्रिस्ताचे मोन आमचे मोन जावंक जाय। ह्या दुखून सांगलो म्हणटा फिलिप घराक बरोवन क्रिस्ताचे मोन आमचे मोन जावंक जाय। आज म्हजें मोन कशें आसा? हांवें सुरवेर सांगलें आमचें काळीज कशें आसा? आज काळीज डस्टबीन जालां। भावाचेर राग आसा, भयणीचेर राग आसा। 15 वर्सां जालीं बादर भावान अशें सांगलें म्हाका, न्ही गे? भयणीन सांगलें, घोवान सांगलें, हें पुरो आमच्या काळजांत दवरलां। जर तर नितळ काळीज ना, जेजू कशें तुज्या काळजांत येवचें? कशें आमी जेजू बरी जावचें? सादिना, नॉट पॉसिबल। त्या देखून म्हज्या मोगाच्या भाव आनी भयणी, आमचें मोन क्रिस्ताचें मोन जावंक जाय। दुसरें, जेजून असं सांगलें आसा न्ही गे, हांवें केलेलें बरी तुमी कितें करा? एकामेकाचो राग करा। कितें? मोग करा। हांवें केलेलें बरी, जेजून सांगला हांवें केलेलें बरी तुमी एकामेकाचो मोग करा। न्ही आज जायते आवय बापूय आसा हांगा, तुमी सांगतात की तुमच्या भुरग्यांक आमी केल्लें बरी, भुरग्यांक एकामेकाचो मोग करा रे म्हणून। भुरगीं सांगू का हां आमकां कळटा तुमगेलो मोग कितके म्हणून, न्ही? एकामेकाचो मोग हांवें केलेलें बरी। पळया त्या दीस निमाण्या जेवणार कितें